My YouTube family केशे आहाय तुमी सगळीं जेली हायली पिली न्हिदोली उठोली कित कोताय आजून देखून न्हिदोन आहाय उठाय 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 हांव येयला तुमचो मोगाचो मारियो। मॉर्निंग गायज, केशे आहाय तुमी सगळीं जेली हायली पिली न्हिदोली उठोली कित कोताय आजून देखून न्हिदोन आहाय उठाय उठाय उठाय। हांव आतां म्हगेली एक बनाना केक कोता, म्हाका बनाना केक ऑर्डर आहा। ओके सो ती मातशी आतां बनाना केक करता आनी ती बरी स्लायस मारून मागीर पॅकिंगाक घालपाची। ओके मागीर दाखयता तुमकां कितें जाल ती। ओके सो हांवें ऑलरेडी आज बनाना म्हगेलो पेस्ट केला, बनाना पेस्ट। ओके हे मुटून बटर ऑलरेडी घायलो आहा आनी म्हगे चलता मिक्सिंग चलता सद्या चलता। ओके 4 किलोचे मिक्सिंग चलता म्हगे बनाना केकीचें। ओके मागीर दाखयता तुमकां कितको कितें जाय, मातशें ऑर्डर आहाय आमकां जाय ती आहाय। ओके सो मातशें बिजी आसतली। ओके सो तरी आसतना हांव ट्राय करता काडपाचो विडियोज। ओके आनी कोण नाही सगळीं गेली। आं it's ही मुट्टू आज ऑर्डर आहली आमकां, ही ऑलरेडी पॅक केलो आहा आमी। ही walnuts cake, walnut cake. Okay ही ऑलरेडी मातशें पॅक केलो आहा ना म्हाका उडकासून ना तुमकां दाखोवपाक। ओके ही वॉलनट केक उडो मुट्टू केली हो दाडी बड्डे आहली। ओके ती 1 किलो दाडी 1.5 किलो केल्ली आमी। ओके चल मागीर दाखयता आमकां, मागीर तुमकां हांव स्नॅक्स कितें करता बी। ओके केक दाखयता तुमकां। ओके चल बाय। आमगेली आतां बनाना केक जाली। ओके बनाना केक जाली ती मागीर कातोल मुटरी तुमकां दाखयता। ओके कातोल मुटरी हांव तुमकां दाखयता ती बनाना केक। ओके सो बरी जाल्या, बरी म्हाका जाल्यार बरी जाल्या, बरी जाल्या सारकी फुटोल ना बी कांय ना, फुटोल ना बी कांय ना, सारकी बरी जाल्या। टेस्ट बरो लागता जाण तूं बनाना केक ही सारको बेस्ट टेस्ट लागता। आनी ही तुमकां रेसिपी मोनिका दाखयतलें। ओके मोनिका दाखयतलें ही रेसिपी करपाक तुमकां, कित्याक ही आमकां फारी हारी करूंक पडलें। सो कांय ना इजी आहा, सारकी चड इजी आहा। मागीर मोनिका मागीर तुमकां दाखयतलें। आं कितें गो तूं दाखयता मगो मागीर। ओके आमगेलें आतां चलता सॉसेज आहा, सॉसेज रोल। ओके सॉसेज मागीर करता आमगेली ती। मागीर तुजें मागीर हेजेर तुजें कितें घातलें सॉसेज रोल, ते सॉसेज रोल आज ऑर्डरीचे। ओके ते आमगे माय अशें करून बरी कोण करता ती आमगे माय, ते काय बरें करता ती आमगेली। मगे स्मायल कर गे, स्मायल कर गे, लोक मागीर म्हणटाय तूं हांसना म्हूण। ते अशें करून लाटी ती आमगे माय, आमगे मोगा माय ती रोखडी आयकता, कितें सांगल्यार रोखडी आयकता ती आमगे मोगा माय। जाय ती मोग करूं जाय मायचो। मगे माय तूं मगे मोगा न्ही गे, ना बेजार जाता एक दिसा म्हजेर तापता म्हजेर। चोय आज चोय कितू मोनाकू कितू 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 मोटो मुख जाणा आसता न्ही कितको ती। चोय चल मागीर बरी करून मेळया मागीर। आवय आमगे बाये दाखयलें ना मस्त बाय बाय रांदयता हें कितें गो पुलाव कोता ऑर्डर आहा। ओके आं तें ओके हेका हे सॉसेज रोल न्हू कशें, हे सॉसेज रोल करता आतां सद्या। ओके चल मागीर। ओके मागीर दाखयता केक कातोल म्हणटा दाखयता banana cake. Hi guys, hi guys. Okay मागीर आतां वयताय आमी केक कातरूंक वयताय। केक कातरूंक सांगून इचो एक ऑर्डर रेडी जालें आमगेलें, इचो एक ऑर्डर रेडी जाली। माय स्नॅक्स आमगेली मोनिका 7074766696। ओके ही मातशी मागीर डिलिव्हरी करपाची आमगेली चिंचोण्या। आतां आसा आमगेलें चिकन रोलाचें काम। ब्रेड कातरूंक जाय, ब्रेड कातरपा जाय म्हाका। ओके ब्रेड कातरपा जाय, तेज्या फाटल्यान तेज्या फाटल्यान चॉप्स मुटून ती भाजताय। केक केक दाखयता तुमकां। चल म्हाका कापय आं केक कातोता कातोता आसतना। हॅलो कातोता आसतना आपय गो केक। आं चल चल मागीर दाखयता। चल आमगे छोटू बच्चू हांव से केशें आयली पिली न्हिदली उठली। चल मागीर मेळया। इथे आमगेली बनाना केक जाली। इथे काय बरी दिसता ती, वाव। इथे आमगेली बनाना दाखय कशें अशें करून कालो येवपा जाय बरो दिसता बनाना कालो येची बरी जाली। एक ती म्हाका खावपाक या हाची एक सायडी आतां गेला चोय टेस्ट करता। यम्मी बरें जालें तें, बरी जाल्या। चड टेस्ट बेस्ट येयला। हांवें केल्या ही बनाना केक हांवें केल्या। यम्मी बरें जालें अशें बरें जालें। आनी हेचें चिकन फ्रोजन, चिकन फ्रोजनूय आहाय, चिकन फ्रोजनाची ऑर्डर आहा। बेस्ट। बस जालें. ओय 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 हॅलो गायज, आमचें हेंचें आतां पॅकिंग चलता. सो माय स्नॅक्स सेम लेबल दाखयलो दिसता, परतून दाखयत म्हटलें तुमी न्हू. सो ना हें बॉक्सान एशें करून पॅक करता आमी. ओके, तातूंत कितें घायलें, चिकन फ्रोजन घायलो आहाय, मागीर केक घायल्या, बनाना केक, हितून बनाना केक घायलो आहा, आनी रियल रियला एक फ्रूट एक दान दी म्हाका दाखयता एक नुस्तें. आं ओके, अशें करून ओके. सो हें दिसता पडटा न्हू, केक केक मागीर ते फ्रोजन बीफ चॉप्स आहाय, ते बीफ चॉप्स आनी फ्रुटी. ओके, हें पॅकिंग आतां आमगेलें अशें. ओके चल मागीर बरी करून. ओके चल बाय. बापाच्या पुताचे कर, बापाच्या पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांव आमेन. रक्षण मागणें. म्हज्या देवा, आयच्या दिसाच्या सगळ्या तुज्या बरेपणा खातीर हांव तुका आर्गां दिता. आयच्या दिसा जें हांवें वायट केलां ताची म्हाका दूख दिसता. तूं म्हाका बोगस आनी तुजो आनी सगळ्या मनशाचो उदीक मोग करून म्हाका दादी. आमेन. देव बरी रात दिसायबा मेल्याक सोड आसाल्या कृपांनी बराय सदां तुजे कृपेचें आसा. आमचे ल्हान समजताचे गालगे सायबीण दीस येलो मनाचो रात मनाची गुरु दिसतिगे सायबीण निमाण्यो चार वस्तू सदांकाळ मनशान आपल्या मनार चिंतच्यो. पयले आपले कुडीचें मरण, दुसरी देवागेली जोडती, तिसरें आमकां, चवथ्या सासणाचें सूख भोगच्या. आमेन. आज कोणाय तांदळां जाल्यार हॅपी वेडिंग एनिवर्सरी. आनी आज कोणागेली बड्डे आहा जाल्यार हॅपी बड्डे. कितें देव बरें करूं तुमचो. देव बरो कर म्हूण तुमकां सगळ्यांक मोग आसूं आनी आमी सगळीं एकवटान रावया.